हाय फ्रेंड्स, कशें आसा तुमी? आयज हांव मटन शाकुती करपाचें, मटन जावं बीफ शाकुती तेजे हें भाजी तें तुमी हें दाखयता, रेसिपी दाखयता. ऑयल घाता, ऑयल घालें मातशें ऑयल गरम जालें तशें कोथमीर घाता, सुकी कोथमीर, सुकी कोथमीर एक नाल्लाक हांव सुकें सांगो दोनी घाता, मागीर सुकें सांग घाता, तें मातशें फ्राय करता. पियो तांबडी घाता, पियो पियो घालून मातशें भाजतलें, पियो घालून मातशें भाजून मागीर सोय घातलें. आलें घाता, आलें घाता आनी मातशें हें करता आसता, आनी तकली एक नाला खबरें केलां हांवें, एक नालाचे तें एक नाला खबरें घाता हेचे. आनी तें तशें हें भाजून जालें. आतां सांग आयलें हेजे, तें दोन सांग आयलें हेजे तेल्यो, आनी तें शीर उडयलां. आतां हांव येदो व्हडली पीठ उडयतां, व्हडली पीठ उडयलां. इदीशी आंबट उडयलां, टर्मरीक, हें आमटाण, आमटाण उडयता. आनी आनी गरम मसालो घाता दोन स्पून. आतां मसाला पावडर घाता दोन स्पून. ओके, तीन स्पून टेबल, तीन स्पून घायलें वन कोकोनटाक. आतां सगळें आतां तें मिक्सरा ग्रायंड करतलें आनी मागीर कुकींग करतलें. कितें जाय तें मागीर एडजस्ट करून घातो ताका. ओके, मात फोणो मारता. फोणो कांदो, कांदो घायला, पियाव घायला, टमाट घायला, आनी तिचें सांग घायलें, आनी करी पत्ता घायलें. आनी फोणो आनी मसालो घालता. आतां हें बीफ बॉयल केलां, हें बीफ बॉयल केलां. आतां आतां हांव हें तिपोवन घाता आनी जाय तशें करून मागीर तो टेस्ट दिता. बिफा हांवें इनाग्री, मीठ, मॅगी पावडर येतो असलें सगळें लायन बॉयल केलां. आनी आतां शिजलो तशें तितून घायलां, तेदां